शाळा स्कुलांतल्यान कोणी जर टिचर हांगा आयिल्ले आसात तांचे कडेन विनंती आसा तांणी मातशे स्टेजीर येवन दिवली भेटोवपाची ह्या कार्यावळीक आपलोय सहभाग घेवचो. ही गार्डियन एंजलांतल्यान एकूण 14 भुरगीं 75% वयर घेवन पास जाल्ले आसा. सगळ्याचो एक फोटो जातलो आता मोठ्यान ताळे मारया म्हणजे सगळ्या कडेन आमची परबी पाविल्ल्या भशेन जातलो. ताचे फाटल्यान मास्कारेनस शनय्या, (89.50%). Fernandes Galushka, 86.67%. Yo Galushka yo. Tajpatna Pereira Kessel. Yo na? Pereira yo na? Carvalho कैसे कार्वालो खातीर ताळयो मेंडिस नेसिया. कार्यावळी तांकां वचपाची आसा आनी म्हत्वाची कार्यावळ तांची वाट पळयता. अशें आसून लेगीत तुमच्या मोगा खातीर सर जाता तितले बेगीन हांगा गोवा प्रदेश 2 मोठ्या ताळी ताचे खातीर. नमस्कार. जे वर्सभर श्रम करतात, एफर्ट्स घालतात, त्या एफर्ट्सा खातीर आमचो एक बारीकसो कंट्रिब्युशन त्यांच्या खातीर म्हटल्यार हें एक फेलिसिटेशन. एवरी इयर आमी हो फेलिसिटेशन घडोवन हाडटात आनी जेन्ना आमी हाची तयारी करतात हांव मुद्दामून एक पॅटर्न नोट करता. तो म्हटल्यार ह्या वर्सा तर आमी फक्त 12च्या भुरग्यांक केल्लें फेलिसिटेशन बिकॉज आजून 10ाचो रिजल्ट येवपाचो आसा, मुखार तांकांय करतले. सांगपाची गोश्ट म्हटल्यार जेन्ना आमकां ही लिस्ट येता तातूंत भितर मुद्दम हांव एक पॅटर्न पळयता. तो म्हटल्यार प्रिवियस इयर्स जे लिस्ट जेन्ना आमी कंपेर करता तेन्ना एक दिसून येता की ज्या भुरग्याक आमी 10थाक फेलिसिटेट केल्लो ताका 12थाचो ताचो रिकॉर्ड चड बरो आसता. हेच्या वयल्यान आमकां कळून येता की आमचें शिक्षणीक वाटचाल जी आसा ती बऱ्या मार्गार आसा आनी हाजो खरें म्हटल्यार हाजो जो कंप्लीट श्रेय जो आसा तो तांच्या पेरंट्सांक आनी तांच्या टिचर्सांक वता. तेन्ना हांव तुमच्या मनासान थँक्यू म्हणटा कारण तुमी आमच्या फ्युचर लिडर्सांक रेडी करतात. आयज जो यूथ जो आसा तो आमच्या देशाचो फुडार आसा. आमी सगळे इवन हांव सुद्दां एक यूथ आसा. मुखार तुमी फर्स्ट टायम वोटर्स जातले तेन्ना तुमचे कडेन मागणी आसा की तुमी कुडचड्याचें नांव बरें हितून मुखार काडटले. आयज खुबश्यो गोश्टी जातात, खुबशे डिस्ट्रॅक्शन आमच्या खातीर आसता, पूण तातूंत सगळे डिस्ट्रॅक्शनाक कुशीक दवरून आमी ह्या देशाच्या भल्या खातीर आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या भल्या खातीर आमच्या आवय बापाय खातीर आनी जे मातयेन आमी व्हडले जाल्या त्या मातयेचें नांव राखपा खातीर आमी सदां तत्पर रावतले अशी आसा तुमचे कडेन बाळगिता. Each one of you will have lot of things over the period of time. By the time you finish, you will have people who will say, try it out. This is good. You will feel nice. Somebody will tell you to smoke. Somebody will try to tell you to drink. Somebody will tell you to do something else. But it is you who has to decide for yourself whether this is going to help me in my career, whether this is going to help me in my future, whether this, whatever I do now, will benefit my parents or they have to put their head down because of me. And that is why I think I will not talk much. You know, you are well versed, you are a very bright students, you are all 75% plus in all your sections. Wishing you a very bright future. I am there for you, we are all there for you. This is all I can say. And once again, please do not feel shy. There is nothing to feel shy to be part of the society. And when I say part of the society, it is really part of the society. If we want our nation to progress, we have to be part of the society. We have to correct the wrongdoers. We have to correct the wrongdoers. Wrongdoers may be into small things. I remove a chocolate paper, eat the chocolate and throw it on the road. It's not correct. You have to take it back to your place where you dispose it. It might be somebody like a young boy
who is, or a elderly man is teasing a girl, and I can see the young boy or the girl who is next to him, who should go out together and stop him. So these are the all evils in society which we can make a change. That is why my request to you, please be part of this society. You can't stay inside a cocoon anymore. You can't be on a mobile all the time anymore. You have to be part of the society. With these few words. मतदारसंघ कुचडे सेंटरांतल्यान की 12th 75% आणि अबव जेका एवरी स्ट्रीम जावं ते सायन्स स्ट्रीम जावं ते आमचे वोकेशनल स्ट्रीम आर्ट्स स्ट्रीम कॉमर्स स्ट्रीम हे सगळ्या भुरग्यांक आमच्या हातीन आज फॅसिलिटी जाल्या. एक्चुअली आमी 10th आनी 12th करताले वांगडा पूण अनफॉर्च्युनेटली 10थाचो रिजल्ट मागीर आसा आनी 12थाची भुरग्यांक आपणाचे वाटेक चालीक लागतली फुडें आपणाचें फ्युचर करपाक म्हूण तेंचे रोखडें आमी फेलिस्टेशन केलें. ही बरी गोष्ट दिसता की आमी पळयता की 10थाकूय तेणी सक्सेस पावल्ले आनी 12थाकूय तांकां सक्सेस मेवला. हे दाखोवन दिता की भुरगीं आपणाचें जें शिकता ती मन लावन शिकता. आनी आमच्या वांगडा जी भुरगीं जी आसा हांवें तांकां सांगलां की सरकार तुमचे खातीर खुबशें करपाक शकता आनी तुमी फक्त अभ्यास करा आनी लक्ष दवरा आनी बेश्टे हांगा ते वचनाका म्हण. आज एक ऑलमोस्ट 190 भुरगीं 12थाक 75% प्लस हे मतदारसंघांनी हे भोंवतणी कुचऱ्या वाठाराची आनी सावरांडूय एरियाच्या भुरग्यांक आमी फेलिस्टेशन केलां. आमच्या वांगडा सरपंच कविताबाई किस्तोर बाब सरपंच तसो आमचो सर आनी कावन्सिलर प्रदीप बाब आमचे भाई आमचे रिमा तशेंच विश्वास येवलेंडा आनी जॅस्मीन आनी आमी हे ऑर्गनायज करता आमचें मंडल भारतीय जनता पार्टीचे कितलींच वर्सां जालीं हे मंडल ही फेलिस्टेशन प्रोग्राम करता. इतलेच खातीर करता की खंय तरी रेकॉग्नायजेशन जावपाचें भुरग्यांक आनी रेकॉग्नायजेशन जावपाचें कारण कित्याक की खंय तरी रेकॉग्नायज जालें जाल्यार आपण आनी बरें काम करतले आनी आमी तांकां गायड करूंक शकता. हो विशय घेवन आमी फुडें व्हरून हे म्हाका दिसता कितलींच वर्सां आमी हें करता आनी हांव दोनी स्कुलांक दोनी कॉलेजीक हांव थँक्यू म्हणटा. तशेंच आमकां जे ऑर्गनायज करपी आमचे भारतीय जनता मंडल ते युवा महिला ही सगळी तांकां थँक्यू म्हणटा. आनी एकूच मागता की हे जी भुरग्यांक खंय तरी फुडली वाटचाल जाताना खंय तरी त्रास पडटा जाल्यार आमकां येवन मेळचें. आमी तांकां गायड करतले आनी तांकां फायनान्शियली कितें जर सरकारा कडेन हेल्प करपा जाल्यार करतले. आमचे कडेन कितें जाता ते भशेन आमी करतले. आनी करता तेन्ना एकूच विशय आहा की ते सक्सेसफूल जावचे फुडाराक.